येवकार तुमकां सगल्यांक तुमी लायव्ह पळयता गोवा रिपब्लीक 24 तास. सद्या आमी आसा कारापूर भागान आनी तुमकां खबर आसतली की हांगा 7 दीस जाले लोदा प्रोजेक्ट स्क्रॅप करपा खातीर जे गांवकर आसा ते प्रोटेस्ट करता हांगासर. तर जो आतां हांगासर तुमकां पळोवपाक मेळटा, हांगासर जे विलेजर बसल्या एक्झॅक्ट शांतादुर्गा देवळाच्या ऑपोजीट बसलेले आसा. तर आमच्या बरोबर आहा संदीप नायक, जे साखळेचे स्थानीक ह्या प्लेसीर आयलेले आसा. तर पळोवया ते कितें म्हणटात. संदीप, येवकार तुका गोवा रिपब्लीक 24 तासाचेर. नमस्कार गोंयकारांनो. आयज तुमी कारापूर भागान आयलेले आसा, कितें दिसता? पळया, कारापुरान जो आयज लोदा प्रोजेक्टाचेर जो ओपोज चल्लेलो आसा की प्रोजेक्ट हो स्क्रॅप करचो म्हणून, आनी गांवच्या सरवण गांवच्या कारापूर गांवच्या लोकांक हेचो न्याय मेळचो म्हणून आमदारांनी इनिशिएटीव घेवन मुखार येवपाक जाय आसले आनी ह्या लोदा प्रोजेक्टाचेर खंय तरी बंदी हाडपाक जाय आसली. लोक जे उबे रावल्या ते स्वता मतदार आसात. सरकार तुमच्या दारी असो म्हणणारो जो तुमी आयज शब्द घेतलो तो खरोखरच गोंयभर गाजता, तसो देशभरूय गाजता. आयज पळोवपाक गेले जाल्यार सरकार तुमच्या दारी जाल्यार देवीच्या समोर, शांतादुर्गा देवी हिच्या समोर आयज येदो व्हडलो प्रोटेस्ट उबारलेलो आसा. गांवकऱ्यांनी, ग्रामस्थ बसलेले आसात आयज खंय तरी उपोशणाक, प्रोटेस्टाक मोठ्या प्रमाणात. ते खंय तरी ह्या सरकाराची खंय तरी दिशाभूल केलेली आनी लोकांक सगळे वटेन फटोवन हो प्रोजेक्ट खंय तरी मार्गाक लायिल्लो हो गांवकऱ्यांक कळलो आसा. पंचायत आपल्याक ज्या पद्दतीन करपाक जाय आसलो सपोर्ट न लोकांक कॉन्फिडन्सान घेता, हे सगळ्या पद्दतीचो जो लोकांक फाटीं दवरून ह्या पंचायतीन घोळ केला तो सगळो आयज दिसून आयिल्लो आसा. म्हाका दिसता हेजेर जाय ते ब्रोकर्स, ती पंचायत ब्रोकरी करूं अथवा खंयचो तरी कोण तरी मनीस भायलो ब्रोकरी करूं, हे खंय तरी आमच्या हिट लिस्टार आयिल्ले आसा. योग्य टायम आयल्या उपरांत ते सगळ्यांचे पर्दाफाश करतले आमी. गांवांत न्याय दिवपाक जावो, गांवकऱ्यांक न्याय दिवपाक जावो, तेंच्यो जमनी तांकां परत करपाक जाय. जितले राखीव गांवांत ज्यो भाटकारांच्यो जमनी आसा त्यो सगळ्योच ह्या गांवकारांच्यो आसा. जेन्ना तुमी गांवच्या ग्रामस्थ लोकांक, भुरग्यांक कॉन्फिडन्सान घेनासतना खंय तरी एक मोठो मेगा प्रकल्प हाडून उबो करप, ह्या लोदा सारकिल्लो सत्तेच्या बळाचेर सत्ता गाजोवन त्या सत्तेर खंय तरी गांवकऱ्यांचो अपमान करप, गांवकऱ्यांक रस्त्यार येवपाक भाग पडप, हे सगळ्या बाबतींत दिसून आयिल्लें आसा. हो सरकार, गोंयचो बसलेलो चीफ मिनिस्टर, ह्या चीफ मिनिस्टराक ते थोडे तरी ज्ञान आसपाक जाय आसलेलें की सांखळे सारकिल्ल्याक तेकोनूच ह्यो सगळ्यो कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा, तेज्या पासून एक आसपास 10 किलोमिटरच्या अंतराच्या भितून आसा. तेन्ना हो विशय तितलोच तेणी तडीक लावपाक किंवा तो स्क्रॅप करपाक ती इनिशिएटीव घेवपाची गरज आसलेली. महिला सक्षम करता म्हणटा, आतां म्हाका सांगा, तुमी महिला सक्षम जी करता ती अशा पद्दतीन सक्षम जाता? जायना न्ही. महिला जर सक्षम करतलो जाल्यार तांकां टायम दिवपाक जाय न्ही, प्रोटेस्टाक बसोवपाचें न्ही. तांकां प्रोटेस्टाक येवपाक कित्याक भाग पडले? सरकार सारको ना म्हणून तांकां प्रोटेस्टाक बसचें पडलें, पंचायत सारकी ना म्हणून तांकां येवन बसचें पडलें. हो गांवकऱ्यांचेर अन्याय आसा आनी अन्याय आमी खपोवन घेवचे ना. म्हाजो एक प्रश्न आसा, जेन्ना आतां 7 दीस प्रोटेस्ट जाले, परत परत TCP मंदिराचें नांव येता हेतून, तुमकां कितें दिसता कित पर्यंत सत्य आसतलें TCP मंदिर? पळया, जमणी TCPनूच आसा, TCPच हाताळटा हे जमनींचे वेव्हार. आतां TCP मिनिस्टर बाब विश्वजीत राणे आसात, जमणी तेंच्यो म्हणटात. आसलेले सिनियर प्रताप सिंग रावजी राणे हेंचोय बीन खंय तरी हांगा वर्चस्व आसलो. हे सगळ्या पद्दतीचें जें काम आसा गांव राखपाचें तें त्या बाबान केलें. आयज विश्वेश बाबाक अशी कसली गरज पडली की हो मेगा प्रकल्प हाडून ह्या सरवणाच्या माथ्यार खबर बसो.
ही खापर फोडपाची लोकांच्या माथ्यार हांकां संवय जाल्लेली आसा. काँग्रेसींतल्यान BJPन आयले, BJPंतल्यान वॉशिंग मशिनान गेले, साफ जाले आनी गांवांक परत त्रासान घातले. हें काम चालू आसा ह्या मंत्र्यांचें. हे प्रोजेक्ट केन्ना स्क्रॅप जावंक जाय आसलो, पूण खंय तरी वयर सकयल कॉन्ट्रवर्सी जावन गेलेली आहा हेजी. पळयात तुमी गोंयच्या एक्टिविस्टांच्या जाय त्या आमच्या एक्टिविस्टां कडल्यान आयकून घेतलेल्यो गजाली आसात. एक 4 आमदार अशे इतले तेंकोन येता ह्या सांखळी मतदारसंघांतल्यान की इतले क्लोज आसात की चड पयस वचपाची गरजूच ना. म्हाका दिसता लोकांक दाखोवपाचे एक आसा दात आनी खावपाचे दुसरे आसा. पण गोंयच्या सीएमाचो हितून रोल कितें आसा? गोंयचो चीफ मिनिस्टर शेवटी कोण? डॉक्टर प्रमोद सावंत. हेंच्या टेबलार खंय तरी फायल ती पुटअप जाता मागीर ते जाता आसतना ते बीन त्या भागाक आसा हें दिसती पडटा न्ही सरळ सरळ. तेंच्या मदीं ते स्वता सारके आसा पण दाखयता आसतना पिक्चर वेगळेच दिसती पडटा भायर. पण टायम येयल्या उपरांत म्हणटा आमी एकाच ताटान जेवतात. पण लोकांक जी परिस्थिती जी लोकांचेर हाडल्या, लोकांक जे त्रासदायक केल्लेले आसा ह्या प्रोजेक्टाच्या बाबतीन, लोकांचे तळी नाले जे उदक साठोवन दवरपाचो जो एक पार्ट आसलेलो तो सगळो ह्या लोधा प्रकल्पाच्या थ्रू मोकळो जाल्लो आसा. जशें चिंबला आमी पळयलें, आमी चिंबल जेन्ना प्रोटेस्टाक उबे रावले, चिंबलच्या प्रोटेस्टाक हांवें तुका तेन्नाच सांगलेलें की 8 दिसां भितर हो प्रकल्प बंद जातलो. लोकांच्या गांव सकयल आसतना तुमी वचोन जर माथ्यार जर हें जर करपाक लागले जाल्यार त्या गांवांक कितें परिस्थिती निर्माण जातली न्हू हें आनीक सांगपाचें कोणाकूच पडोंक ना. ल्हान ल्हान भुरग्यांक खबर आसा, बारीक बारीक भुरग्यांक, की जी सांडपाणी घाण आसा ती सगळी सकयल देंवतली म्हणून. आमकां जें एक फ्रेश वॉटर मेळटा तें खंय तरी आमी तेच्या पासून अलिप्त जातले आनी आमकां डिजीजीस स्टार्ट जातले प्रत्येक घरांनी. आता संदीप, तुम्ही साखळेचे, तर सीएम तुमच्या शेजारीच आसतलो. हय, आता शेजारी म्हटल्यार गांव तेजो शेजारीच आहा कारापूर. बरोबर. तर अजून हेजेर कितें निर्णय जावंक ना. कितें दिसता तुका हेजेर? आमचो सगळ्यान खर विरोध. गोंयान खंयचेय प्रोजेक्ट हाडून हेंच्यांनी गांवाचेर लादलेले आसात न्ही, आमी ह्या चीफ मिनिस्टराक खंयच माफ करचे ना. तेणी पयल्यान पयलीं हें सगळें फाटीं व्हरचें. गोंयांक कितें जायें हें पंचायतींनी वासपूस करून पंचायतीच्या समोर प्रकल्प मांडून मागीर फुडली खंयची तरी जी फुडें तांकां मुखार व्हरपाक जाय कितें प्रोजेक्ट ते गोंयच्या लोकांक कॉन्फिडन्सान, गांवच्या लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवन मुखार वचचे. अशे एक्टिविस्टांक आमकां भाग पाडचें न्ही. ज्या जाग्यार वचोन प्रोटेस्ट उबे करप, त्या गांवच्या लोकांक खंय तरी त्रास जावचो न्ही. तांकां 2 टायमाचे घरान जे खावपाक जेवपाक करपाक जाय, फॅमिली पोसपाक जाय, तांकां हें अशी परिस्थिती येवन रस्त्यार बसपाची करची न्ही. ह्या चीफ मिनिस्टराची सगळ्यान व्हडली चूक आसा ही. कारण जेन्ना फाटलो चीफ मिनिस्टर आसलेलो मनोहरभाई पर्रीकर हेंच्यांनी सुद्दां विचार केल्लो प्रत्येक टर्माक, प्रत्येक फावटी की गांवांक जो त्रास जाता तो आपूण करचो ना म्हणून. मागीर आयज अशें कितें भाग पडलें ह्या गोंयच्या चीफ मिनिस्टराक की रेवेन्यू जनरेट करपा खातीर सर्वसामान्य लोकांक व्हरून जमनीर जाग्यार बसोवपाचे, जाग्यार घालपाचे, तांकां खंय तरी त्रास करपाचो आनी सरकार हो चलोवपाचो कोट्यांनी पयशे सेंटराक धाडून. गांवच्या लोकांनी कितें खावपाचें म्हाका तूं सांग. 15 वर्सां पयलीं अरावंड प्रताप सिंग राणे जेन्ना मंत्री आसले गोंयचे सीएम, तेन्ना असले मेगा प्रोजेक्ट येय नासले गोंयांत. पूण आयच्या तारखेन BJP सरकार येयलेल्या पासून मेगा प्रोजेक्टाचे परत परत प्रकरणां येत रावता. कितें दिसता? त्यांच्या टर्मान तेंच्यांनी गोंय राखलें. ते म्हणटाले कोणाक जर सर्वीस ना, सर्वीस करूं शकना, तेंच्यांनी गोरवां घेवन गोरवां पोसची म्हणून, गोरवांचो वेवसाय करचो म्हणून. आयच्या तारखेन हो सरकार सांगता कितें, जो आतांच्या 10 वर्सांक तयार जाला तो मनोहरभाई एक्सपायर जाल्या उपरांत तेज्या टर्मा उपरांत हेंच्यांनी फक्त जमणी विकपाचो कारभार धरलो. कारण हेंची लायकीच ती गांव काबार करपाचे, गांव नश्ट करपाचे. ही सबंद गोंयाक न्ही, सबंद होल इंडियेक हेंच्यांनी अवकात दाखयलेले आसा. गोंयान कितें घडटा तें, गोंय कितपत म्हणून उगी बसतलें, खंयच्या टायमार खंयच्या लेवला पर्यंत उगी बसतलें. ज्या मतदारांक कडल्यान मतां मारून घेता त्याच मतदारांक हाडटान तूं रस्त्यार उबो करता. आतां जी हांगासर सगळी महिला बसलेली आसा ती खंय सगळी BJP कार्यकर्ता. पण BJP कार्यकर्ता जी महिलाची प्रेजिडेंट अजून ह्या जाग्यार पावूंक ना. कितें दिसता तुमकां हेजेर?
आमची गोंयची जी महिला आसात ती सर्वसामान्य आनी साद्या घराण्यांतल्यान आयिल्ल्यो बायलो चेडवां महिला जी आसा त्या महिलांचो पूर्णपणे आस्वाद घेतलेलो आसा जी अध्यक्ष महिला आसा ती BJPची. प्रत्येक टायमार आमी पळयता की बायलांक फुडें काडून खंय तरी शासन घडोवपाचें हे फाटली कितलींशींच वर्सां जालीं चलयल्लें गेलें आसा. जसो तेंचो पार्ट जालो काय मागीर तांकां खंयच्या लेवलाचेर हाडून परत रस्त्यार घालप हें सुद्दां आयज दिश्टी पडलेलें आसा. आतां पार्टी राजकारण खंयचेंय करूं, खंयचीय पार्टी आसूं, पण गांवांक त्रास जाता तो योग्य न्हू हें आमच्या तरी मनांतल्यान पटना. कारण ज्यांच्यांनी मतां मारल्या तांकांच आयज दिश्टी पडटा की आमच्या गांवार कितें तरी येदें व्हडलें प्रकरण आयलां जें आयज आमकां हांगासर त्रास करपाक बसचें पडल्या. ते कोण फ्री आसा, ती कोणूच फ्री ना घरान, तांकां सगळ्यांक काम आसा, पण आयज गांव वाटोवपाक आयज हांगा बसलेली आसा. आमदार अजून पर्यंत भायर सरोंक ना. हेची आमदार खंयच्या तोंडान भायर सरतले म्हाका तुमी सांगा न्ही. तांकां तोंड आसा भायर सरपाक, मतां मारून ज्या मतदारांक कडल्यान घेवन वता आनी तेंच्याच माथ्यार बसून तेंचेच घाणेरडें राजकारण करता. मागीर असल्या मतदाराच्या जो निवडून आयिल्लो आसा तेका गांवांत पांय दवरपाक सुद्दां ती लायकी ना. ती दवरपाक जायी आनी त्या प्रकरणान लोकांक तशें हाताळपाक जाय. जे मतदार तुजे आसा त्या मतदारांच्या घरान कितें घडलां आनी कितें घडोंक ना तेजोय तुमी पळोवपाक जाय. कोविडाच्या उपरांत आयज पर्यंत ते लोकांक दारान घरान जी सर्वीस आसा काय ना ती केन्ना कोणें विचारली ना हांगासर. आनी असले हाडून तुमी प्रकल्प लादपाचे. कितें सांगपाचें दिसता गोंयच्या ना म्हाज्या मनान तरी आसा अशें दिसता की ज्या जाग्यार गोंय अशें उबें आसात त्या जाग्याचेर आमी सदींच गोंयकारां वांगडा उबे आसा. आनी ह्या सरकाराक एक शिटकावणी जर असल्या प्रकल्पांचे जर आड हाडप आनी गांवाचेर लादप अशा प्रकरणान जर गांवाचे जर असले प्रोजेक्ट हाडून जर राजकारणाक करपाक गेले जायत जाल्यार हे सरकार काहीशे दिसांचे हे सरकार तुमच्या दारी आसचें ना, हेंकां वचूनच त्या रस्त्यार बसचें पडटलें. ही परिस्थिती निर्माण जातली. थँक्यू.